एक दीस सोडून दियांक प्रेशरान ती पावस 18 वर्सां जाली उदकाक हे फर्स्ट टाइम प्रॉब्लेम जाला. 3-4 उदक येयलें जाल्यार येयलें ना जाल्यार उदक येयना. हो 6 म्हयने जाले प्रॉब्लेम तसोच आसा आनी आमी 2-3 वेळा हांगसर येवनूय गेली. ज्याच्याकडे घालूंक मेळटा पळय पळय दोन्ही बांगडे आनी बनवतो कोणें मागले न्ही उदक टँकरी थोड्याचे टाकी आसता संप ज्या मनशा कडेन आसा संपार ते डायरेक्ट घालून येवपाक मेळटा थोड्यांचे फाटल्या वेळेन संप. बुस्टर पंप सर आमी कितें करता बुस्टर पंप सारको करून ताका आमी रावता थंय आमी जाय जाल्यार कितें जाल्यार हेल्प करता ताका पूण तेणे आज येवनी आनी तो बुस्टर पंप कसो तरी सारको करून 7-8 वेळा तरी आयले तुम्ही जाग्यार ना. तुम्ही जाग्यार ना. इतल्या बारीक प्रेशर आहे पण इतल्याच विचारा कारण आमच्या नळा प्रॉब्लेम मुळे मिटराक हांवें काल प्लंबर हाडून फुल आमचो हे चेक करून घेतलो. मागेली लायन चेक करा पूण संदी सगळ्या फोनावर हेच बरी परिस्थिती आता लायन खंयच्यान टाकये वेल्यान चेक कर पाटी वेल्यान लायन टाकये वेल्यान चेक कर. इमिडिएट जावचो येता आमी कितलो त्रास काडपाचे. चारूक घे उदक सोडटा दोन फ्लॅट बंद आसा 18 फ्लॅटाचे लोक रावतात ऑपोजीट ना ऑपोजीट सुप्रांकर अपार्टमेंट तो हॉटेल बी आसा रुची 18 वर्सां जाली उदकाक हे फर्स्ट टाइम प्रॉब्लेम जाला आमकां. सद्या जो सप्लाय येता पळय ताका तितलो प्रेशर डेव्हलप जायना प्रेशर डेव्हलप जाल्ल्या कारणान टाकयो भरपा लेट जाता आनी थोडी आडमेळी ती जाता की आमकां जर टाकी भरली लेट तितलो डिले इन सप्लाय एकल्याक दिलें दुसऱ्याक त्रास जाता अशें करून तें हें जाल्ल्या कारणान प्रत्येक जाणां दिसता आपल्या पयलीं येवं जाय तो एक प्रॉब्लेम आसा पूण सॉल्व करता इन डिले इन सप्लाय आनी डिले इन हें डिमांड वाडला निश्चित न्ही तुमकांच खबर आसा न्ही फोंड्या कशें डेव्हलप जालां तें पयलीं आमचें फोंड्या कितलें आशिल्लें आतां फोंड्या कितें जालें कळ्ळें आतां ही आतां जी घरां ती कमीत कमी 3-4 वर्सां पयलीं कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिल्लीं आसतलीं तेन्ना उदकूच अशें एम्पल आसतालें म्हणून दिलें आसतलें न्ही. आतां कितें जालां एट प्रेझेंट कितें आज प्रेझेंट डिमांड वाडलो आसतलो. आतां आमी जेन्ना मागतले तेन्ना आमी रिस्ट्रिक्टेड सांगतले आमी 100% दिता म्हणून सांगूच शकना न्ही. आमी एक लोकां कडेन कितें प्रत्येक जाणा कडेन जर आपल्या ग्राउंड लेवलाचेर जर संप आसत जाल्यार सगळ्यांत बरें केन्नाय जर उदक ना कितेंय ना एटलिस्ट ताका दुसरे कडल्यान हाडून घालपाक मेळटा. सर आता फोंड्यान कितल्यो स्टोरेज टाकयो आसा आमचे कडेन जवळ जवळ सेंट मेरी टाकी एक फॉरेस्टा कडेन 2 टाकयो 3 टाकयो मागीर आमगेले काशीमठ टाकी आसा शांतीनगर टाकी आसा ह्यो सगळ्यो टाकयो जर टाकी वाडली न्ही एक प्रपोजल आयिल्लें आसा आमचे कडेन म्युन्सिपालिटीन आमकां प्रपोजल दिला आनी म्युन्सिपालिटीन कितें जालां आपली जमीन आसा तेन्ना तुमी थंय हें करा म्हणून कितें तुमकां जाय जाल्यार टाकी बांदा म्हणून आज कावन्सिलर न्ही आनी थाराव घालून धाडला जाल्यार थंय सध्या तांकां थंय एक ओल्ड पंप आसा आमचो बुस्टर पंप उदक पावनाशिल्लें म्हणून 3-4 वर्सां पयलीं हालीं उदक पावतालें म्हणजे माननाशिल्लें कोण तो तरी रेग्युलर म्हणजे तो परत आतां मेकॅनिका आपयला हांवें चालू करतलो तो पळयतले कितें आसा तो आनी थंय हें करून दवरतले. ओके आता परत सोमारा दिसा बी हांगासर परत एक सपना पार्कान साकून मोर्चा हाडटले म्हणटा ते जर तांकां उदक येयलें जाल्यार तांकां उदकाची पुरवठो पावतलो आमी ट्राय करतले दिवपा लोकांक आमी कशें सोडपाना जात ती कर आमी उदक पावोवपाची तयारी करता. जाल्यार उदकाचो खूब प्रॉब्लेम 3-4 फावटी आमी हांगसर येयले पूण आमकां सांगलें करता जातलें अशेंच दिता. लास्ट टायम जनता दरबारान डॉक्टर प्रमोद सावंत येयलो
तेन्ना तेणे त्या अधिकाऱ्यांक आपोवन हाडले आनी तांकां सांगलें हेंचें कितें तें पळया म्हणून. त्या दिसा आमकां 3 उदक येयलें, दुसरी 3 ते रातचे पर्यंत आशिल्लें आनी असो प्रेशर येयलो आनी दुसऱ्या दिसाय उदक येयलें. पूण आतां उदक येयना. आतां उदक येयलें जाल्यार न्ही सगळीं न्ही ओगडून आपली 3-4 उदक येयलें जाल्यार येयलें, नाजाल्यार उदक येयना. आतां हो 6 म्हयने जाले प्रॉब्लेम तसोच आसा आनी आमी 2-3 वेळा हांगसर येवनूय गेलीं, पूण आमकां उदकाचो खूब इश्यू जाता. उदक आमची बेजीक रिक्वायरमेंट आमकां सगळें उदका वरच करचें पडटा. तळ्यान दुर्गाबाट, तळे ते सकयल पडतेचें घर आसा त्या दोडामनी आनी त्या सायडीन मच्छी मदरसा आसा, सगळे सायडीन